गोंयची एटीएमां राम भरोसे, सुरक्षा यंत्रणा आसून नासून सारकी. एटीएमांत चोरयो नित्याच्योच. पारशा पेडण्या चोरांनी एटीएम फोडपाचो यत्न केलो, पूण चुकून पासबूक प्रिंटींग मशीन उखल्लें. त्या पयलीं मांद्र्याय तोच प्रकार घडिल्लो. पणजे एटीएमाच्या सेक्युरिटी गार्डाचेर हल्लो करून चोर पळ्ळो. सीसीटीव्ही आसूनय चोर हाताक लागलोच ना. ही जाली एटीएमाच्या सेफ्टी आनी सेक्युरिटीची दशा. आता दुसरो प्रकार घडटा तो आनीक भयानक. वास्कोच्या कितल्याशाच जाणांची एटीएम कार्डां हॅक जाली. तांणी एटीएम कार्डां वापरूंक ना, मात वेगवेगळ्या सुवातींतल्यान हजारांनी पयशे काडले म्हूण तांकां फोनार मॅसेजी. बँकेत विचारूंक गेल्यार खंय बँकवाल्यांची शापोतां आयकुची पडटात. फाटीं पणजे एका एटीएमांत स्किमर बसोवन परवरे आनी कळंगुटे सावन एटीएमांतल्यान हॅकरांनी पयशे काडिल्ले. निमाणे मेरेन पुलिसांच्या हाताक कोण लागलोच ना. दाबोळे कॅनरा बँकेच्या एटीएमाची ती दशा. पारशा घडला तो पेडण्यांतलोच दुसरो प्रकार. पयले फावट एटीएमच उखलून व्हेल्ले. हे फावट चोरांनी अज्ञानान पासबूक प्रिंटींग मशीन व्हेलें म्हूण सुटले, पूण मशिनां उखलून व्हरसर एटीएमांक कोण वाली ना इतलें खरें. Bureau report, Prudent.